आयज किटला स्पोर्ट्स क्लबाचे हे भायर शेवच घालपाचें इनॉग्रेशन आयज म्हणजे फावंडेशन स्टोन घातलेलो आसा आनी हें काम आमी एक्चुली 3 वर्सां पयलीं रेजोल्युशन घेतलेलें किटला स्पोर्ट्स क्लबान आनी ते मनीशान झेडपी मेंबर तेणी ते बेगीनच्या बेगीन जाता तितले बेगीन 3 वर्सां भितर हें आमकां आयज फावंडेशन स्टोन घालपाचें इनॉग्रेशन केल्लें आसा. ह्या इनॉग्रेशनाक आयज आमच्या वांगडा आहा आमचे एक्स MLA बाबू ग्लेन सोजातिकलो, तशेंच आमचे झेडपी मनीशा, मागीर ब्लेज आनी हांगा जमलेले सगळे लोक. त्याच बरोबर आयज चडांत चड आमचे झेडपी चडांत चड देव बरें करूं म्हणटा, कित्याक ह्यान पयलीं कितलेच झेडपी येवन गेले पूण कांयच कामां जावनासलीं, पूण तेणी आपूण जावन आल्दोना कॉन्स्टिट्युन्सीन टोटल 32 कामां करून घेतलेलीं आहा झेडपी फंडा थ्रू. त्याच बरोबर ओन्ली आल्दोना पंचायतीची 19 कामां केल्लीं आसा, ते बीन आमच्या ग्लेन सराच्या अंडर ती कामां आनी मनीशान आपलो एफर्ट घालून ही कामां केल्लीं आसा. ताका चडांत चड देव बरें करूं म्हणटा आनी आयज हांगासर आमचें इनॉग्रेशन जाल्लें ताका ताज्या खातीर देव बरें करूं. थँक्यू. हांगासर जमलेले सगळे आमचे भाव आनी भयणी आमी चड खुशाल आयज हांगासर आमच्या ZDPन फावंडेशन घालें म्हूण आमच्या PBS घालपाक ऑल अरावंड द क्लब. हांव म्हणटा बरे भाशेन तें काम चलचें आनी क्लबाक जावचें आनी क्लबाक आनीक मातशी सोबिताय मेळची आनी त्याच बरोबर भुरग्यांक आमचें बरें शिक्षण मेळचें, स्पोर्ट्समॅन जावचें, हें आमचें आस्वासन. आम्ही आज हल्दोना पंचायतीक वॉर्ड नंबर 7 किटला स्पोर्ट्स क्लब हेचं काम घेतलेलें आसा. ती आज आमच्या मदीं आमचे भारतीय जनता पार्टीचे तसेच एक्स MLA आमचे ग्लेन सोजातिकलो, तसेच आताचे प्रेझेंट आमचा सुभाष या अध्यक्ष या क्लबाचो, तसोच तो पंच मेंबर आसा. आमच्या मदीं आमचे आदले फाउंडेशन मेंबर आसा जिजे, तसेच आमचे ब्लेस बाबा पयलींचो प्रेजिडंट. तेणी हें काम घेतना पयलीं 3 वर्सां पयलीं 2.5 वर्सां पयलीं म्हाका दिल्लेलें असलें, पूण त्या कामाक खूब अडचणी येताल्यो आनी ह्यो अडचणी सगळ्यो ह्यो मागीर आमच्या ग्लेन सरान ह्यो अडचणी दूर करून पास जावपाक आनी फाटीं पडटालें. तशेंच ते ग्लेन सरान फुडें सरोन ते म्हाका हेल्प करून तें काम परत आमी हातीन घेतलेलें आसा. नाजाल्यार इतलें हेच्या पयलीं तें काम जावन वयतलें तें. हांव थँक्यू म्हणटा. हे इतलीं कामां आज जी हल्दोना पंचायतीन जी 32 कामां जाल्लेलीं आसा अंडर ZP, तेतून 19 कामां आसा ती आमच्या आतां सुभाष बाबान सांगलां की हल्दोना पंचायतीक आसा. जरी हांव बस्तारा पंचायतीचें जरी आसलें जाल्यार म्हाजें त्याच एरियेक कमी कामां जावन जास्त हे हल्दोना पंचायतीक चड हे दिल्लेलें आसा. हे काम करता आसतना हांवें जिखून येयल्लें हांवें खंयच पळोवंक ना की कोण म्हाजो कोण म्हाजो न्हू. हांव एक सगळ्याचे म्हणजे जिखून येयले का सगळ्यांचे मनीस आसता आनी तेणी ती फाटी फुडें पळय नासतना सगळीं कामां केली. ते पद्दतीन हांवें कामां केल्लीं आसा. हांव थँक्यू म्हणटा. आयज म्हाका पार्टेन ही तिकेट दिवन म्हाका ह्या जाग्यार उबें केलें आनी हांव लोकांची कामां करपाक दिलें. आदी जायतीं कामां आमच्या ग्लेन सरान केल्लेलीं आसा, तिका सांगपाची गरज ना. आनी आतां कितें कामां तरी पूण ह्या कामांक जेन्ना ZP काम करता तेन्ना MLAचो नोट लागना. तरी पूण हें काम करतना आनी जायते कामांक आपले मदल्या मदीं नोट लावन आमचे MLA आसा तेणी नोट लावन तशी ती कामां जायना. ती कामां आसता ZPची. जर आमी दुसऱ्या डिपार्टमेंटान खंयच्या कामां घेतात जाल्यार कोणी तरी ती कामां आपल्या हेका हे लावंक शकता. तेन्ना तुमी म्हाका बायपास करून खंयचो म्हाका न्हू खंयचोय ZP ताका बायपास करून कामां गेली म्हणून ती कामां थंय जावची ना. आनी तेंच्या नोटान हेच्या आदी हांव तेन्ना निवडून येयल्लें तेन्ना MLA आसलो आमचो प्रेजिडंट, पूण एक नोट घेयनासतना कामां जाल्या, पूण तेच्या उतरान ताका घेवनूच कामां जाल्या. तुमी एक रिक्वेस्ट करूं शकता, पूण ती आपलो नोट लावप आनी आपूण ती कामां केला हें दाखोवपाचें नासता. कामां अंडर ZPच जाता आनी
चड देव बरें जावं म्हणटा पार्टीन म्हाका तिकेट दिली, हांव लोकांची सेवा करूंक लागलें. आनी तशेंच माननीय CM सर हेंच्यांनी आमकां खूब सपोर्ट केलो फंड दिवपाक. आनी तशेंच आमचे माविन गुदिना आज पंचायत मिनिस्टर आनी तेंची फूल टीम हेंच्यांनी आमकां सपोर्ट केलो. आयज आमी जायतीं कामां केलेली, अजुनूय कामां आमचे हातीन आनी ऑर्डरी आसा, ती कामां जावपाची आहा. लोकांक तुमचो सपोर्ट म्हाका जावो. लोकांक आतां सद्याच्या परिस्थितीन हांव लोकांक जाय परत मॅडम तूं यो म्हणटा, पूण लास्टाक कितें आसता आमचें सगळें कितें आसता पार्टीचें अंडर आसता. पार्टी कितें डिसायड करतली आमी तें. जर पार्टीन म्हाका पार्टी दिले जाल्यार हांव लोकांक जशें जाय तशें हांव परत काम करतलें आनी चडान चड काम करतलें. जें आतां इतली जाल्या चडान चड काम करतलें. तुमी सगळ्यांनी म्हाका निवडून हाडलें. आतां आमचे 6 म्हयने उरलेले आहा आनी म्हाका येता तुमचे कडसून माध्यमांतसून म्हाका काम करूंक गावलें. सराचो म्हाका सपोर्ट गावलो आनी हें काम केलें. आतां हांव फुडें काम करतलें. तुमचो सपोर्ट सगळ्यांक हलदोनकारांक म्हज्या थँक्यू म्हणटा मना काळजांतल्यान की तांकां निवडून हाडलें म्हणून तेंचो फुडें म्हाका सपोर्ट गावो. आयज आमी आमच्या हलदोना विलेज पंचायत किटला गांवांत वॉर्ड नंबर 7 आयज आमी सगळे जमलेले आसा. आनी चड करून आमचे क्रिस्टल स्पोर्ट्स एंड कल्चरल क्लब आनी आतां हे कमेन्समेंट ऑफ वर्क आमी आतां नांव फोडलेलें आसा. आनी त्या ह्या कार्यक्रमाक आमचे मदें आसा आमचे हलदोनचे ZP सो मनीषा नायक, तशेंच आमचे गांवचे पंच बाब सुभाष राव आनी प्रेसिडेंट ऑफ किटला स्पोर्ट्स क्लब. आमचे फाउंडर मेंबर आतां ठेवलेले आसा. आपले उतर सांगले द फाउंडर मेंबर ऑफ दिस क्लब विच इज ऑलमोस्ट अबाउट more than 50 years old, Mr. Jose Caridad. तशेंच आमचे मित्र ब्लेज आनी सगळे आमचे फाटल्यान सगळे टीम, द फूल टीम, young and old and all dynamic. And this club has been very, very instrumental in lot of activities like social, cultural, sports, and has been vibrant. So त्या खातीर हें काम ऑलरेडी आमचे ZP उरलेलें आसा. तांच्यानी एक मागणी आसली की हें काम जावचें म्हणून, एंड स्पेशली रिक्वेस्टेड फॉर दीस pavers, non-skid pavers. We finally today the work will be started, and we are putting the pavers will be non-skid pavers basically, and the area is almost about 360 square meters, and the total cost of the work is about 6,09,000. So first and foremost, I would like to appreciate the good work that our ZP Manisha has been doing all over for her tenure. So almost 4.5 years, almost a hand of her tenure. She has done fantastic work. Almost over more than 2 crores plus can come केलेलं आसा. वेगळे कामां, paper, sound, तेंचे done different jobs, and she's been very, very active, very dynamic. After she had some difficulties, area that we got together and solved this problem and ensured in that tenure that this work which was requested by the president, the earlier president, comes out. For that, I would like to thank my Honorable Chief Minister Dr. Pramod Sawant, being the Finance Minister. Without his approval, nothing can go ahead. And also very, very dynamic and always takes things forward, Mavin Gorino, our Punjab Minister, for his support. Getting also approved under the ZP government name. So, मागता आमचे कॉन्ट्रॅक्टर कडेन हें काम मार्के मातशें बरे भशेन जावचें, ते स्लोप मेंटेन बी करून, पावस आमचो भरपूर आसता आनी ते स्लोप मेंटेन बी करून हे. एंड ऑल्सो आय एम रिक्वेस्टिंग द मेंबर्स हियर, स्पेशली सुभाष आनी तुमचे सगळे टीम, मातशें ते सुपरवायज करपाची गरज आसा. ते तेल वयर सकयल काम कोना, बिकॉज हे लॉट ऑफ एक्टिविटी जाता आनी एक बरी सॉप येतली. हें काम जाले उपरांत एक बरी सॉप येतली. बींग मोर देन 52 years old, ऑलमोस्ट इवन आतां भितर आमी गेल्ले की बरें तेंच्यांनी लॉट ऑफ रेनोवेशन एंड रिपेर्स हॅज बीन डन. सो वन्स अगेन I would like to thank Manisha for things and pushing this work, and also all the members for giving the opportunity to get this beautiful work done. Thank you. God bless.